You have to do something. आणि आम्ही सोन्या गोष्टांचा सांभाळ करताना पाहत येतात सोन्यांकडे नो यू हॅव टू डू यू आर व्हेरी स्ट्रिक्ट ते मात्र म्हणून नाही सी आय हॅव टेकन ऑलरेडी वन इंजेक्शन 5 डोसेस आर स्ट्रिक्ट आपण म्हणतात डिजिटल वैद्यकांना आसमान पासून I cannot have a freedom to walk on the streets. Was on that. Finally, on that. I would have, if you like an application and you, I can see what I can do. There's a concern that I'm so long so done, I'm not so long putting back down. Would you put in exercise, there is a done. एक्सरसाइज करून स्वात आम्ही वॉक घेवपाक वयता सुण्याची भिरांत ना जिवाण्याची भिरांत ना मोटराची भिरांत ना मेकळे मनान चड आनी तुजो जाय तितलो तुजे कुडीन व्यायाम दी एक्सरसाइज यू शुड टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ व्हेन यू आर हेल्दी नॉट व्हेन यू आर सिक प्लीज वॉक वे आता आमकां वॉक वे दिला विश्वास खूप बाजू आम्ही प्रॉफिटचा म्हणून गेला म्हणजे विश्वास खूप या पडले काय सांग दिसली पडले पुढे सायन्स जेव्हा तुम्ही दिवसला पैशाची त्याच्या वापरायला जसे आपल्या आईबाबांनी सिस्टर सांगितलं की भुरग्यांनी मांडल्या लागल्या मोठो गेल्या कृषी गेल्या भुरगी पडतात शेतान पुढे जाता भुरग्यांना तुमकां पडपाची भिरांत ना कांट्याची भिरांत ना चांगला निराशेल त्या मनाची आणि याची किंमत तसेच सणासुर कोणकोणची बाब करायची सूर खंय तुका मानले ते सगळे भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वपदवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव दोगा सासनाच्या सासना केसपुरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आपलीन पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यांनी सासणी कराराचे इरोद पातकाचे बक्षणे मेचा तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे आसात ते वारतले हे म्हज्या उगडासार बरा बाबार्ताचो भूत परगटुया आमी सगळीं सवारी व्हडलें काम आपल्या हातांत घेतलेल्या सरपंच मिस्टर जोसेफ सिक्वेरा, सेक्रेटरी आनी सगळे 5 मेंबर्स, डिझायनर्स, कॉन्ट्रॅक्टर्स, असिस्टंट इंजिनियर्स, वेल्डर्स आनी दर एक कामदार जाणें उर्बेन हो वावर केला तांचेर चोण एकल्याचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर
भरपूर कृपेची देणी आनी आशिर्वाद वतय म्हूण त्याच मॉन्सिन्योर एर्कुलालाक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. Yet another remarkable day for Kalangut village. On this day, we have inaugurated the walkway. All our guests who are present over here, Reverend Father Paulie Lobo, Parish Priest of St. Eliot Church, Kalangut, Sister Faria Barreto, Father Jovito, Father Peter, Sister Perpetua, आमचे सरपंच जोसेफ सर, सेक्रेटरी, हांगा जमल्या मदीं असलेले आमचे सगळे सिस्टर्स, हांगा माझे सगळे पंचायत वांगडी, हांगासर असलेली सगळी भुरगीं, प्रेस मिडिया आणि हांगा जमलेल्या सगळ्या कोळवटकार भाव भयणांक माझो नमस्कार आणि येवकार. खूप वर्साचे स्वप्न असले की हांगा बरी फुटपाथ जावची आणि खूप वर्सां लागली आमकां हो विचार घेवन आमी फुडें सरताली. पण आयज खरेंच बरें दिसता की आमचे जे स्वप्न असले आयज पुरे जाल्ले आसा आणि आमी डेडिकेट केला आमचे मेसेंजर हरकिलानो गोन्साल्वीस हांकां. सदांच जेन्ना आमकां सिस्टर मेळटाली तेन्ना हांव म्हणटाली लक्ष्मण केन्ना रे तुमचो फुटपाथ केन्ना रे, आमकां चलपाक बरें जातालें असलें. आनी तो सदांच म्हणटालो की सिस्टर ह्या फावटी जातलो शिवर. आनी खरेंच आयज हो दीस आसा आनी आमी आयज आमच्या लोकां खातीर ही डेडिकेट करता. आमी आयज हे पक्षी हांगासर आमी केल्ले आसा. तशेंच हांव ह्या टायमार देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या शेतकारांक तेंच्यांनी आयज आमकां थोडो जागो दिलो ही फुटपाथ बांदपाक. या कोविडच्या इगर्जेचो पाद्युगार म्हणून त्या सेवेक रुजू जाल्यात आणि ते रुजू जाल्या उपरांत हाचो जो नारो जो आसा बेटी बचाव बेटी पढाव, त्या टायमार मॉन्सिन्योरान भुरगीं बाळां सामा बेटी पढाव बेटी बचाव आणि बेटी पढाव त्या वक्तार तेणे अमलान हाडलेले. खुश भोगता हे आमचे आयज पूर्ण जाले म्हणून हो आमचो प्रोग्राम हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो म्हणून. खूब टायम जालो आमी हो प्रोजेक्ट चलयताले पूण थोड्यो अडचण्यो थोड्यो येयल्यो. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय त्रास पडले. ते पावस येयलो, पावसान ताका काम करूंक मेळना जालें. पण मागीर पावस गेल्या उपरांत रोखडेच स्टार्ट केले. आयज आमी कावकान आसा. एक्चुली हांगासर आमच्यो लायटी आसल्यो येवपाच्यो पूण तो ट्रक कोल्हापूर मोडलो आनी त्यो लायटी कनेक्शनां केले आमी पूण लायट घालूंक आमकां मेळोंक ना. पूण म्हाका दिसता आनीक 2-3 दिसांनी ह्यो लायटी येतल्यो, असल्योच लायटी हांगासर येतल्यो. सो ह्या पासत पयले सुवातेर माफी मागता कित्याक तेंचो तो ट्रक येवपाचो आहलो गाजियाबाग भायर सरलेलो, कोल्हापूर मोडलो आनी आयज घालूंक मेळोंक ना आमकां. तशेंच हांव आयज हो प्रोजेक्ट सेक्रेटरीन सांगले तेसपान आमकां 2 कोटीचो हो प्रोजेक्ट जाला आनी हे सगळे पयशे पंचायतीचे म्हणजे हे सगळे पयशे तुमचेच गांवकारांचे. तुमी हावस टॅक्स घालता, मागीर ट्रेड टॅक्स फारीक करता, ही सगळी टॅक्सां घालून हे पयशे हांगासर आसता आनी हे पयशे आमी हांगासर मोडल्या. आयज हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या आमच्या 5 मेंबरांक. जर तर म्हाका 5 मेंबराचो तेंको नासलो जाल्यार हे आमी करूंक पावचे नासले. आनी अशेंच एक दीस बसले आसतना आमी सगळ्यांनी असो विचार केलो आमी फुटपाथ कित्याक बांदचे न्हू म्हणून.
कित्याक पालघरान हितून उतरां सांगलेली मिसाक की 1993 एप्लिकेशन गेल्लें म्हणून सिस्टरीनी म्हाकाय उगडास आसा तो मातसो उगडास आसा पूण म्हाका आयज उगडास करून दिलो सिस्टरीनी 1993 एप्लिकेशन केल्लेलें तें आयज पूर्ण जाता आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या कुंकळच्या लोकांक हें तुमचें काम पूर्ण करपाक आयज आमी खूब असले प्रोजेक्ट चालू केल्ले आसा आतां खूब म्हणजे तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक थोड्या लोकांक खबर कळना आनी आमी केन्ना प्रोजेक्ट कोत्ताले पूण आमी ते सांगनासले आतां आमच्या मदें डेनियल आसा जो IT सेक्टरान आहा सो ताका आमी सदांच सांगता एक रस्तो केलो जाल्यार हेचेर घाल म्हणून वॉट्सॅपाचेर ऑर हे सगल्यो सवलती हे आमचो एक प्रोजेक्ट आसा तो एक सगल्यांक बरो आसतलो तो आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स इन बस स्टँड जे नेव पेट्रोल पंप येयला तेच्या ऑपोजीट हो प्रोजेक्ट हो सगळ्यांक बरो प्रोजेक्ट जातलो आमकां कित्याक आनी कालांगुटान आनी भितर कंजेशन जावचें ना जे ओनर आसा तेणेन आमकां LOI म्हणजे लेटर ऑफ इंटेंट आमकां दिलेले आसा आनी थोड्या शेतकाराचे टेनंट्स आहा तेणेंनी आमकां LOI दिलेले आसा म्हणजे लेटर ऑफ इंटेंट सो त्यो लेटर ऑफ इंटेंट आमी कंपनीक दिल्ले आसा टाटा ट्रेंड्स आनी तेजेर वयर आमी भासाभास केल्या आनी म्हाका दिसता आनी एका 2 वर्सांनी हो प्रोजेक्ट चालू जातलो आमकां आनी म्हत्वाची गजाल की पंचायतीन एक पयसो मोडूंक जावचें ना आमकां आमी एकूच पयसो पंचायतींतल्यान मोडचे ना पूण ते सगळे आमकां ते मोडून दितले आनी आमचो गांव सुदारतले आतां आयज काम चल्लां की हांगासर बोडकेवडाशेन ते रावंड अबावट करता तितूर आमचो 5 मेंबर आसता मागीर पुर्बवाडा आनीक तामा पसोदा म्हणून तिचोर एक जंक्शन सुदारप करता आमी डॉल्फीन सकयल पोत्तून आमी सुदारप केल्लें आसा मागीर जेराल्डाच्या घराशेन थंयसरूय जंक्शन सुदारप केल्लें आसा फाल्कॉन रिसॉर्ट थंयसरूय आमचो रस्तो बारीक आसा थंयसरूय आमी हो रस्तो आमी रूंद करपाचे हितून आसा सो ही खूब आहा कालांगूट एसोसिएशन थंयसरूय आसा आतां आमी MRF बांदलेले आसा आतां MRF म्हणजे कितें काय म्हणटली राबर फॅक्टरी काय म्हणून सो मेटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी ही गार्बेजीक केल्ली आसा आमचे कॅटल पावंडाशीन आनी थंयसर आमी एक व्हडले आनी एक कम्युनिटी सेंटर हॉल बांदलेले आसा सो आमचें हें काम चालूच आसा आनी हें काम थोडें काम करपाक आमकां खूब जाण आदार दिता आनी ही काम आमचे पब्लीक पार्टिसिपेशन म्हणून हे प्रोग्रामाचेर आसता थोडे आमकां लोक पयशे दिता आनी त्या पयशांनी आमी हे काम चालूच केल्लें आसा